म्हज्या स्वताच्या भाशेन हांव ओल्ड गोवा वयतां कोल्लीम चोटया तेन्ना हिंगा म्हाका एम्बुलन्सूय दिश्टी पडले आनी आमचो संदेश पावूय आसलो आनी थिंगा पळोवपाक गेल्यार रावलो पयलो जाल्यार हें आहा बॉडी आहा आतां ती आतां देंवल्या बरोबर कोण न्हू कितें जाल्यार पळय तें एम्बुलन्स आसलें तेन्ना पयलीं डेड बॉडी जाल्ले कडेन आहा तर एम्बुलन्सा कडेन आमच्या एम्बुलन्साचे पॅरामेडिकल्स आहा पळय त्या कडेन विचारलें कितें इट इज ते कन्फर्म इट इज डेड म्हणूंक लागली पूण आतां डेड म्हणून आतां पुलिसीक कवयल्या वय म्हणूंक लागली ऑलरेडी कवयला आनी मागीर पुलीस येयले ताका हें केलें आनी डेड बॉडी काडली आनी GMCन धाडलेले कडेन आहा म्हज्या वांगडा संदेश कांदोळकारूय आसलो पळोवपाक गेल्यार आतां सदांच आमकां दिश्टी पडटा कितें ना कितें वाटेक मेवताच ही आमचो हो रस्तो म्हणून म्हाका दिश्टी पडला आनी हांवें तो व्हिडियो काडलो आनी हायलायट केले दॅट इज इट बॉडीच्या प्रमाणे ही लेट 30s म्हणून येता ऑलमोस्ट स्टार्टिंग टू 40s म्हज्या अदमासान फिजिकलाचेर पळोवपाक गेल्यात आतां एक्झॅक्टली तेजे म्हज्यान तुका सांगूंक जायना आनी पळोवंक गेल्यार तो आख्खो सारको धवो टर्न केला पळय तेन्ना सारको तो तेजे हें पळय आसलें तो धवो जाल्लो पुलिसांक म्हणून तो आतां हिंगा सायड एस्टॅब्लिशमेंट आहा तितून तो काम करपाचो पळय आनी तेजे ह्याच बिल्डिंगान तो वयर रावतालो सो तेजे को वर्कर आसले पळय तेणें आयडेंटिफाय केल्लो आनी ही इज फ्रॉम ओरिसा म्हणून तेणें सांगलेलें कडेन नांव सांगलेलें पूण म्हाका तेजो याद ना कितें सांगलेलें पळय तेन्ना पूण ह्याच एरियेतलो आतां आमी व्हिडियो काडटात त्याच एरियेतलो थिंगाच काम करता आनी ती इज फ्रॉम ओरिसा पळय येतून येताले पयले एम्बुलन्स आसा म्हणून हांव रावलो काही गोष्टी हांवें तेका एम्बुलन्साचे जे डॉक्टर्सांनी आमच्या ड्रायव्हराक विचारले बाबा कितें जालें मला हांगासर एक डेड बॉडी पडलेली आसा डेड बॉडी पडलेली असल्या कारणान हांवें तुवें पुलीस स्टेशनाक इन्फॉर्म केल्या मला पुलीस स्टेशनांनी इन्फॉर्म केली जे एम्बुलन्सवाल्यांनी आनी मागीर पुलीस येयली विदीन 20 मिनिट्स येयले ते आपली ड्युटी करता ते बरें करता एकूच रिक्वेस्ट करता मातशें प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावची आनी मातशें कितें आहा तें क्लियर करूं.